The Penne Taluka Nagrik Samiti held a meeting at Tuye Hospital and decided to form a temporary committee to monitor facilities, availability of doctors and medicines, and patient services after the hospital begins functioning as a linked hospital on the 30th. पण हांगासरले पेशंट आसात ते पेशंटाक हांगा जर सर्वीस मेळना ते घरा वचून त्या सांगतात मागीर गांवान कोणाक सांगतले म्हणून आमी एक अशी कमिटी तयार केल्या की प्रत्येक गांवांतल्यान एक जेंट्स आनी एक लेडीज अशें सिलेक्ट केल्या. सादारण 30 धाकटे गांव आसात आमचे. 20-21 पंचायती एक म्युनिसिपालिटी जरी धरली तरी 30 गांव आसात. ह्या 30 गांवांतल्यान एक मनीस काडला आणि ज्या लोकांची अन्याय जातलो तेणी आपल्या गांवांतल्या कोणाक तरी प्रतिनिधीक आपल्या सांगचे जेणे करून आमकां कळटलें की हांगा डॉक्टर ना किंवा एक्सरे मशीन चलना किंवा अल्ट्रासावंड नाच थंय चालूच ना, ऑपरेशन थिएटरान डॉक्टर येवपाचो बंद जाला. हे अशे सगळ्यो गजाली ज्यो वेळेच लोकांक कळटले नाल्यार 2 म्हयने जाले कोणी लक्षच दिवंक ना अशें जावचें न्हू आनी परत एकदां मोपा सारकी हेचोय फायदो पेडणेकारांक जावचो ना अशे दीस येवचे न्हू म्हणून ही एक कमिटी काडल्या. ह्या कमिटीक केन्नाच खंय आंदोलन करपाक वयची ना. ही कमिटी फक्त रिपोर्टिंग कमिटी आसतली. आतां आंदोलन करपी कमिटी आसा किंवा जे धरणे दिवपी आसतले ते दुसरे फुडल्या हेतून येतले जेन्ना ह्या लोकां लागीं काम जायना हेंचें सामान आयकना सरकार तेन्ना फुडले. पूण मेन सद्या आमचें इतलें काम आसा ह्या कमिटीचें सुद्दां दोगां सगळ्यांचेंच की जे येदें व्हडलें हॉस्पिटल बांदलां तें फूल फ्लॅश सुरू जावपा खातीर एका दिसान काय तें जावंक शकना. कित्याक सरकारानूय सांगलां डॉक्टरांची शॉर्टेज आसा. मेन इशू आसा डॉक्टरांच्या शॉर्टेजींतलो की डॉक्टरांचो जो एग्रीमेंट जाता बॉन्ड आसता तो 1 वर्साचो आसा. तो सरकार कडेन पाठपुरावो करून तो 3 वर्सां किंवा 5 वर्सां मेरेन तरी केलो तरच गोंयांत डॉक्टर आमकां अवेलेबल जातले आनी हे फुडें बरे भशेन चलोवंक शकता सगळीं हॉस्पिटलां. कित्याक सीएमाच्या मते सीएमाक जेन्ना आमी मेळपाक गेले जाल्यार स्वता सांगलेलें की सगळींच्या सगळीं PHC आसा तेतूंतलीं ऑपरेशन थिएटरां बंद आसात. हे सगळें सांगप तेणी म्हणजे तेणी हेचेर अभ्यास करूंक जाय. पूण आतां आमच्या कमिटींतल्या लोकांनी ठरयलें येस आमी तेचेर अभ्यास करतले. तेच्या खातीर योग्य ते एसेंब्लीन बील काडूंक जाय किंवा इंडियन मेडिकल कावन्सिला लागीं फाटल्यान लागूंक जाय. तेची सगळी तयारी करपा खातीर एक्सपर्टांक बीन घेवन आमी हेतून फुडें वयता. आमकां खबर आसा सगळ्यो फॅसिलिटीज एका टायमार हांगासर जावपाक शकच्यो ना कित्याक टायम खूबच कमी आसा. सो आमी ज्यो फॅसिलिटीज चालू जावपाक जाय त्यो चालू करून घेवपाक त्या डिपार्टमेंटाचेर हेल्थ मिनिस्ट्रीचेर आनी सरकाराचेर कसो प्रेशर हाडूंक जाय, कशे डिमांड्स करूंक जाय, कितें करूंक जाय, लोकांचे जे प्रश्न आसा ते वयर मेरेन पावोवंक जाय. डॉक्टर मेळटात काय ना सगळ्या जाणांक, हांगासर फॅसिलिटीज मेळटात काय ना, वखदां मेळटा काय ना, हे सगळे प्रश्न आसात. तेच्या खातीर आमची एक सब कमिटी आसतली. तेंचो हांगासर तेंचे जे आमचे कमिटी मेंबर्स आसतले आमच्या जे सब कमिटीचे तेंचे हांगासर काम आसतलें की तेंच्यांनी लक्ष दवरप, हांगासरल्यान रिपोर्ट घेवप आनी तो आमचे मेरेन पावप. मागीर आमी तो खंय तरी एक हायर ऑथॉरिटी कडेन तो हे करून तेंचे आमचे एक लिंक जातले जे पेडणेकार जे पावोवंक शकना वयर मेरेन तेंचे आनी सरकारा मदलो एक लिंक जातलो आनी हांगासर अन्याय जावचो ना आमच्या बारीक लोकांचेर. हो वायट एलिफंट जावचो ना हॉस्पिटल हेजी आमी काळजी घेतले आनी फॅसिलिटीज ज्यो आसा त्यो बेगीन हांगासर चालू करून घेवपाच्यो हे आमचे मेन उद्देश आसतले. आणि हेल्थ मिनिस्टराची बी काय भेट घेवपाची बी थारला कितें? हय तशें आमचो एक विचार आमी मांडलेलो आनी म्हाका दिसता अजून पिक्चर क्लियर हांगासर ना की 30 तारखेक एक्झॅक्टली कितें स्टार्ट करता तें. म्हणून आमी ट्राय करतले की हेल्थ मिनिस्टराक आनी आतां लिंक JMCक केला तेंच्यांनी ते अशें म्हटलां. सो आमी डिनाकूय वचोन मेळपाची एक ट्राय करतले. येता त्या दिसांनी आमी एक डिसायड करतले आनी हांगासर एक कमिटी काडल्या. जायतीं नांवां येत आसा अजून पासून. आतां आमी डिस्कशन चालू आसतना पासून खूब नांवां येयल्या हांगासर. सो एक डेलिगेशन वचोन तांकां मेळोन आमी एक क्लियर विचारतले की केन्ना मेरेन स्टार्ट जातले एक्झॅक्ट आनी कितले तुमी हांगासर कसल्यो फॅसिलिटी दितले की पेडणेकाराक हांगाच्यान JMCन वचपाची गरज पडची ना. हेजेर तुमी आमकां हांगासर सोल्युशन दिवपाचें इतलें म्हणून आमी डिमांड करतले. पण हांव इतकें सांगूंक सोदतां की प्रत्येक गोश्टीन जे आमच्या पेडण्याक फाटीं दवरलेले आसा ते ह्या फावटी तरी सिरियसली आमच्या सगळ्या मिनिस्टरांनी जावं आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान हो इश्यू तरी सिरियसली मातसो मनार घेवन त्याचें सोल्युशन व्यवस्थीत करचें आनी आमच्या पेडणेकारांक हेचो चडांत चड फायदो जावचो हांव इतकीच रिक्वेस्ट करतां.